ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರೈಏಕ ದೇವನೇ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರೈಏಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರಲ್ಲ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಜೀವಂತವಾಗಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಜೀವಂತವಾಗಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ
हालेलुया. आज आमकां हर एकल्याक देवाच्या उतरां मारी पात सत उगडाप्यान जाला. हांगासर सोम्याच्या एकवटांत आमी आसाव. सोम्याच्या जेवणांत म्हणजे सर्गींच्या जेवणांत आमी भागीदार जावन आसा. सर्गींचो उंडो वय बापान आमकां दिला. तो उंडो जावन आसा जेजू. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचो उंडो तो. न्ही आमच्या कुडीची बुकतां बावस बगर आमच्या आत्म्याची तान बागोवस. तुका आनी म्हाका आमकां ससण्याच्या जिविताक तयार करस. संवसारांत आसतनाच तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींच्या जेवणाक हांगासर सोम्याच्या एकवटांत रावून ताच्या उजवाडान चलोवन ताजो मोग आपणावन ताच्या कुडीचे सांदे जावन संवसारांत आसतनाच त्या सर्गींच्या जेवणांत आमी भागीदार जावन आसा. कोण संवसारांत आसतना जेच्या एकवटांत आसा तो सदां काल ताच्या एकवटांत आसतलो. आज कोणें सत मानला जेजून आपल्या रक्ताच्या वारणे मुखांतर आनी कुर्साच्या मरणा मुखान तुका आनी म्हाका आमकां उतर आयलां. स्वताच्या गुलामपणांतलें, स्वताच्या पातकांतलें, काळोखांतलें, दुस्माच्या हातांतलें, सैताच्या सर्ताच्या कुयुक्तांतलें, कुतांतरांतलें ताणें तुका आनी म्हाका आमकां निवारला. आमी सोडयलेली पर्स आमी उतरोवन वय सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ली पर्स ताणें विसरून काडलेली पर्स. पवित्र राष्ट्र रयाळ याजक वर्ग एका काळार काळोखांत आसतलें वय अंश म्हणल्यार त्या जेजून, अंश उजवाड म्हणल्यार त्या जेजून तुका आनी म्हाका आमकां काळोखांतल्यान भायर काडला. आनी त्या दैवीक उजवाडान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें हाडून दवरला. जेजून म्हळें न्ही हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणून आमी जिविताच्या उजवाडांत आसा. संवसारी लोकय एक पावटी उडास काडटा पूण आमी हर एक दीस, हर एक घडी, हर एका वेळार, हर एका काळार, हर एका जाग्यार म्हणल्यार बरी तें जिवीत जोडून आसा. तो संतोष भोगून आसा. सोम्याच्या एकवटांत जियेवन आसा. संवसारांत आसतनाच सर्गींचें राज आमी भोगून आसा. कित्याक आज जेजूक आमी आमचो सोमी म्हूण स्विकार केला देखून, आमचो धनी म्हूण स्विकार केला देखून, आमचो हर एकल्याचो सोडवणदार म्हूण स्विकार केला देखून. तो एकलोच ताच्या बगर दुसरो कोणूच ना म्हणून आमी स्विकार केला देखून. तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान आज सुटका लाभल्या. ह्याच सुटकेंत, ह्याच शांती समाधानांत, ह्याच संतोशांत आनी उजवाडांत, ह्याच कृपेंत संवसारांत आसतनाच सोम्या सर्गींच्या राजांत आमी संतोशान जिवंक खुशी व्हरया आनी गावया. Jesu makazai, Jesu mazurai, Jesu makazai,
सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय सर्वांचो तो बा ससनाचो तो देव सर्वांचो तो बा ससनाचो तो देव सर्वांक दिता उदार कोणा आपणाचो तो जीव सर्वांक दिता उदार कोणा आपणाचो तो जीव जेजू मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय जिवेताचो उडोतो संसाराचो उजवाडो जिवेताचो उडोतो संसाराचो उजवाडो सुकून गेल्ल्या अतिशयांक सोदून हाडचो गोळीतो सुकून गेल्ल्या अतिशयांक सोदून हाडचो गोळीतो मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय जिनियेसो शेवटो सौगीसो दरवटो जिनियेसो शेवटो सौगीसो दरवटो संसारांतल्या मनशा कोळाक जायतासो तो बरवसो संसारांतल्या मनशा कोळाक जायतासो तो बरवसो मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आणि संसाराचो एकच मजोराय मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय मजोराय जेजू म्हाका जाय आज जेजून तुजो आनी म्हजो आमचो हर एकलो स्वार्थ मोग केला देखून आमचो मेस्त्री जावन समीन जावन ताणें आमकां कालतेपण असो गुर्त जावन तो मोग ताणें आमकां दाखोवन दिला आपल्या शिसांचे पांय ताणें धुले कित्याक ताच्या एकवटांत आमी येजे तर आमी नितळ जायजे म्हणून दाखोवन दिले न्ही कुडींत अगर आत्म्यांत ताजें मांस खावन ताजें रगत पिवन आमी आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडगेजे म्हणल्या खातीर
ताजें मांस खावचें म्हळ्यार संवसारी मनशां बरी केवळ आमचे पातयेनी त्या उंड्यांत आनी वायनांत न्ही, पूण ताच्या उतरां वरवीं आमी जिवीत जोडिचे. त्या उतरां मारिपात आमी तो जीव आपणायस. कित्याक रक्तांत आसा जीव, उतरांत आसा जिवीत. ते उतार आमकां कितें करता? सवरता, भेंडता, नितळ करता आनी आसलें सर अशुद्धपण मेळेपण आमच्या तावन धुवन काडटा. आनी जेजून वय संवसारांत आसतना ताका सत मानतल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उतार पाळटल्यांक ताच्या अमूल्य रक्तान ताणें आमकां धुलां आनी पवित्र केलां. आनी वर्तो मोग ताणें तुजो आनी म्हजो आमचो केला. नाजाल्यार कोणी पातक्या पासत एक नितीवंत मनीस मरोंक तयार आसा, पूण आमी सकट पातकी जावन आसतना जेजू आमचे खातीर मरण पावता. आमची पातकां तो आपणाचेर घेता. सगळीं पातकां आमची खुर्साक खिळायता आनी आमकां त्या पातकांतल्यान सोडयता. देखून ताकाच ताणें मोड उरलो तो उडास, ताचें रगत वारयल्लो तो उडास आमी हरयेपटी काडटा त्याच अर्गां बलिदानांत. हें तुमी खरा म्हज्या उगडासाक म्हणून परत परत सांगलां. जुदेवांकी ताणें तेंच सांगलें, तुमकां इजिप्तांत हांव बसयल्या गांवाक हाडलां, सोडयलां, तो उडास काडा. आनी ती उतरोवन कितें म्हणलें? जाणा जाया आनी उगडास कान तुमकां उतर येयलां म्हणून, त्या इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत सोडयलां म्हणून, केदींच विसरणाकात म्हणून संततीच्या संतते पर्यंत ओदाबाजूय आचारान खरा म्हण तांकां सांगलें. पूण तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां न्ही इजिप्तांत हांव, न्ही संवसारीक गुलामपणांत हांव, न्ही अधिकाऱ्याच्या खंय अधिकारांत हांव ह्या पदवेत हांव. तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां सैतानाच्या पासांतलें आनी सर ताच्या पातकाच्या त्या कुसाड्यांतलें आनी आत्म्याच्या नासांतलें आनी मरणांतलें. ताणें कितलो तुजो मोग केला. परत आमच्या उडासा काडया. जेजून मोग केलो मनशाक उडास, ताणें त्याग केलो आपल्या खुशेस. तो जियेलो वावुरलो, बरें करून तो गेलो. मोग केलो आम्हा सर्वांचो. देखून तसो मोग करून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उलो दिला. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. तसो ताजो मोग आमच्या मनांत एक घडी नियाळया आनी तसो मोग हेरांक दाखोवंक आमी कृपा मागया आनी गावया. सगळ्या काळजान मोग देवाचो, सगळ्या मोनान आयकाळो सोम्याचो. सगळ्या काळजान मोग देवाचो, सगळ्या मोनान आयकाळो सोम्याचो. मोग देवाचो, मोग जेजूचो, मोग पवित्र आत्म्याचो. मोग देवाचो, मोग जेजूचो, मोग पवित्र आत्म्याचो. जेजू मोग केलो मनशा चुडाचो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीचो. जेजू मोग केलो मनशा चुडाचो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीचो. जियेलो वावरलो, बरें करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जियेलो वावरलो, बरें करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो.
पेल्यासो सगळ्या वेळार मोकर भावांचो सगळ्या काळार मोकर पेल्यासो सगळ्या वेळार मोकर भावांचो मोकर पेल्यासो मोकर भयणीचो मोकर लोकाचो मोकर पेल्यासो मोकर भयणीचो मोकर लोकाचो जेजू मोग केलो मनशा कोणाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजू मोग केलो मनशा कोणाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सदानेर मोकर सर्वांचो बऱ्या मनार मोकर ल्हानाचो सदानेर मोकर सर्वांचो बऱ्या मनार मोकर ल्हानाचो मोकर व्हडाचो मोकर ल्हानाचो मोकर दुबळ्या धाकट्याचो मोकर व्हडाचो मोकर ल्हानाचो मोकर दुबळ्या धाकट्याचो जेजू मोग केलो मनशा कोणाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजू मोग केलो मनशा कोणाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागूंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर बऱ्या भलायके खातीर वय आनी की चड आनी चड सुम्याच्या मोगांत आमी जिवच्या खातीर सर्गींच्या जेवणांत आमी सदांच भागीदार जावच्या खातीर आनी कशें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता आनी चलोवन व्हरता त्या वय ताज्या त्या स्वताच्या वाटेन जिवच्या खातीर प्रत्येक तरान आतां आमी मागूंक वेता आनी तुमच्या पासत तुमच्या गरजां पासत मागिल्ल्या उपरांत आमी सकट परत सांगाता गावया गीत श्लोक जावन तुझे अस्कोरेन समका सत उगडापें जाला ना सावन वेता त्या काना खातीर तुमी आशे नाकात वावरी नाकात म्हळां जेजू जावं पर्यंत पर्यंत तसली एक आशा वडणी आमकां आसली पूण आज देवाचें उतार आयकल्या उपरांत वय कोण त्या आत्मीक खाना खातीर लालयता आशेता अत्रेकता उबे रावात म्हाका तें आत्मेक खान जायजे आत्म्याचें पोशण जायजे म्हूण कोणाक खुशी आसा ती मात्र उबे रावात वय देवाचें उतार सामको उलो दिता कोणी तान येयला तर तो म्हजे सशी येवं आनी पियेव कोणी भुकेला तर सो म्हजे सशी येवं आनी जेव म्हणटा देखून ह्या घडी आत्मीक थान भागोवंक आनी आत्मीक भूक थांबोवंक वय आनी की चड आनी चड देवाचें उतार वय आयकोंक
आनी वाचूंक नियाळ करूंक आनी त्या देवाच्या उतरा मुखांत आनी चड आनी चड आत्मीक पोशान चडूंक कोण खुशी व्हरतात. आज सोमी तांकां तें पोशान दिवंक खुशी व्हरता. वय सर्गीचें खाण वय मैजेन तुमकां तो सर्गींत हांव उंडो दिवंक ना म्हणटा देवाचे उतार. बापान तो उंडो दिला, तोच जावन आसा जिवीत असो उंडो. आनी कोणी न्ही, जेजू ताजें उतार जावन आसा ताजें मास, त्या उतरांतूच आसा तें जिवीत. देन्स आज आनी चड मापान वय तूं जोडूंक खुशी व्हरताय तर त्या आत्मीक खाना खातीर वय ह्या घडी आमी प्रत्येक तरान मागया. जेजूनच म्हळें त्या सैतानाक मनीस उंड्या वरवीं न्ही, देवाच्या तोंडांतून भायर सरता त्या उतरां वरवींची येता म्हणून. तें उतार आनी चड आनी चड आयकूंक खुशी व्हरतली, आनी चड आनी चड नियाळ करूंक खुशी व्हरतली. त्या उतरांत आसली ती सता मिस्तर गोट आनी चड आनी चड जाणां जावंक खुशी व्हरतली. ह्या घडी उबे रावात, तुमचे खातीर आतां आमी मागोंक वेता. वय बापा, तूं आयलाय ह्या संवसाराक मनीस जावन, तुजो शब्द आसलो तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. त्या शब्दांत आसा जिवीत, तुज्या उतरांत आसा तें जिवीत. वय तुजें उतार आमकां नितळ करता, भेंडटा, सवरता. तुज्या वय त्या शिसां पासत जेजू तुवें मागलें, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत म्हणून ह्या भुरग्यां खातीर हांव मागता बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुज्या सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुज्या उतरां वरवीं तूं तांकां नितळ कर, तुज्या उतरां वरवीं तूं तांकां सवरून भेंडून आनी चड आनी चड फळ दिवचें तसलीं कर. वय बापा, ह्या घडये तांच्या आत्म्याची थान, तांच्या आत्म्याची भूक तुज्या उतरां मारिपाक तूं भागय. ह्या घडये तुज्या उतरां वरवीं आनी चड आनी चड सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तेर तूं तांकां कळीत कर बापा. तुज्या उतार आनी चड आनी चड आयकोवची ती थान तांचे थंय वाडय आनी चडय. तुज्या उतरांक ती खावची ती भूक आनी चड तूं तांचे थंय वाडय आनी चडय. वय बापा, तुज्या उतरां वरवीं आज ह्या तुज्या सर भुरग्यांक तुवें कितें बसयलां तें जिवीत तुज्या पुता जेजू थंय तें बरोवन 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 तुज्या मापान तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता आनी गायता. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुजी खाटी सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. उबे रावलीं सगळीं बसात. इस्रायल पर्दा इजिप्तांत इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत आसली आनी देवान वय तें दळदेरपण पळयलें आनी मैजेक आपयलें आनी मैजेक धाडलें. इजिप्तांत गुलामपणांत आसलेल्या ह्या इजिप्तकारांच्या दळदेरपणांत आसलेल्या आपल्या फर्जेक सोडोवंक. आनी तें दळदेरपण तें गुलामपण कितें म्हणलें वय इस्रायल फर्जेक सारकें कळीत आसलें. इजिप्तकार तांकां कश्ट दिताले, दग दिताले. वय तांचे कारणान दीस आनी रात म्हणल्यार बरी काम करयताले, घोळयताले, महात्मे तांकां मारताले आनी तांकां सबार पोटी खावंक जेवंक नासतानाय सडीत काम करूंक तांकां वत्ताय करताले. सबार रितीन वय देवाची परजा इस्रायल परजा त्या गुलामपणांत आसली. तुका ह्या घडये भोगता खंयच्याय गुलामपणांत तूं आसाय म्हणून ह्या संवसाराच्या तुका भोगता तर दुस्मांच्या हातान गी, पदवेदारांच्या हातान गी, वडिलांच्या हातान गी, ह्या रिती रिवाज म्हणून गी, कायदे कानुना म्हणून गी, ह्या धर्म म्हणून गी, ह्या पूर्वजातान देवन आयिल्लें तें व्यर्थ जिवीत म्हणून गी. वय तुका कळीत जालां पूण त्या दळदेरपणान त्या गुलामपणान तूं आसाय म्हणून तुका भोगता जाल्यार उबे राव ह्या घडये. जावं परत भेंगी, भिरांतगी, कावजेनी गी, आखानगी कसलें गुलामपण तुजें तें आसा. तुका सोडायचे, तुका सुटका मेळाचे. ह्या पथकाची ती वडणी आसा, ताळणी आसा, आशा आसा, वायट संवय आसात. खंयच्या गुलामपणांत तुका सुटका जायचे म्हण तुका भोगता उबे राव. वय तुका कळीत आसा ती कितें ती गुलामपण म्हणून सोम्याकी कळीत आसा. वय सोम्या, वय ह्या घडये ह्या गुलामपणांतलें, ह्या कश्टांतलें, ह्या दळदेरपणांतलें, ह्या वायट संवयांतलें वय म्हाका सोडे म्हूण कोणाक खुशी आसा. वय कोणाक खुशी आसा ह्या घडये उबे रावात. ह्या घडये देव कृपा दिवंक वता. वय जावं परो कितें वायट पळोवची संवय आसा तें गुलामपण, ह्या वायट आयकोवची संवय आसा, ह्या बुरशें उलोवची संवय आसा, ह्या कोडी काडची संवय आसा,
ह्या कोणी सांगितलें तें सत म्हणून पातयेवन वय हे मनोभाव दवरून तुजो संबंध तुटून म्हणल्यार बरी जियेल्लीं आसात. खंयच्या रितीन सैतानान तुका वय कशें त्या जुदासाक वापरलो, या कशें पेद्रूक वापरूंक ह्या उपाय करूंक पळयलें, तशें साबार जाणांक वय सैतानान ताज्या तब्येन घेवन जावं परत तुका या तुज्या कुटुंबाक कश्टोवंक पळयलां. कोणाक तसलें गुलामपण आसा जाल्यार सैतानाच्या गुलामपणांत, ह्या पातकाच्या वडण्यांत, ह्या आनी खंयच्या संवसाराच्या इश्टागतींत, ह्या खंयच्याय संवसाराच्या वस्तूंच्या आशेंत, ह्या खाणा खातीर जेवणा खातीर कितेंय वय ती आशा वडणी आसा तर ह्या घडी उबे रावा. वय जेजू तुका कळीत आसा. ह्या भुरग्यांक वय कितें दोस्ता म्हणलें तुका कळीत आसा. तुजी इज्रायल पर्स इजिप्तांत ती कश्टातना तुका वय तुज्या दोळ्यान तुवें पळयलां. देखून ही तुजी पर्स सत जाणां जाल्ल्या उपरांत तुजें उतर आयकल्या उपरांत जेजूस सोमी म्हणून तांकां कळीत जाल्ल्या उपरांत भेंगी बिरानगी खावजेनी ह्या कानगी ह्या कोणाचो वत्ताडगी वत्तायगी ह्या कोणाचें कितें म्हणटात वैद पदवी अधिकार ह्या भुरग्यांचेर कोण कितें चलयता म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या भुरग्यांक वय कशें तुवें मयजेक धाडलोय तशें आतांय तुवें तुज्या सेवकांक विंसलाय. त्या सेवकां मुखांत तुजें उतार तूं दिवन आसाय, तुजी कुशी तूं खळीत करन आसाय, तुजे वाटो तूं दाखोवन आसाय, तुजें योजन कितें म्हणलें तांकां वय समजा सारकें तूं तें तांकां तुज्या उतरां मुखांत तिळसून आसाय. देखून ह्या घडये बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर ताच्या कश्टांतलें गुलामपणांतलें दळदेरपणांतलें त्या वायट संवयांतलें इश्टगतींतलें खाळोकांतलें पातकाच्या वडण्यांतलें समयांतलें ताळण्यांतलें आनी कितें तांकां वय तुज्या तावन पयस करता, ह्या भावार्थांतून पयस करता, ह्या बरेपण आदारूंक तांकां वय अडकळ जाता, त्या सर ताच्या गुलामपणांतलें वायटांतलें ह्या सर तुज्या भुरग्यांक ह्याच घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तांकां धुवन काड नितळ कर आनी नव्या जिविताक तांकां हाण पावय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या भुकेलामी आया तुझे काटे उडो सगी सोदी सोम्या आमका आईच्या दिसा. उबे रावलीं सगळीं बसात. कोणी ह्या घडये भावार्थाच्या देण्या खातीर मागोवंक कशी व्हरतात. शिसांनी जेजूक म्हळें सोमी आमचो भावार्थ वाडय म्हणून. देखून कोणाक तें उणो भावार्थ आसा म्हणून तुमकां बगता. तुमचो भावार्थ वाडा जाय, सडा जाय, तीर जाय, घट जाय, रोंबा जाय म्हूण कोणाक बगता. वय भावार्थाच्या देण्या खातीर उबे रावात. ह्या घडये धाकशे नाकात, भिये नाकात. कोणी पळयता म्हणून उरल्यांनी दोळे धांपून उबे रावल्या भाव भयण्यां खातीर वय मागचें. वय तुमकांय तो भावार्थ आसा जाल्यार तांकांय तो भावार्थ मेळोवन दी म्हणून. वय देवाचें उतार आयकून देवाचें उतार आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ चडटा आनी वाडटा. आनी वय संदेश कोणा विशयान जेजू क्रिस्ता विशयान आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ आमचो घट जाता. देखून आणखी चड आनी चड देवाचें उतार आयकून आमचो भावार्थ घट करून घेवंक, थीर करून घेवंक ह्या घडये भावार्थाच्या देण्या खातीर कोण उबे रावल्यांत. कसलो भावार्थ, खंयच्याच भावार्थ न्ही संवसारी वस्तूंक वय भावार्थार हें करूंक. सर्गीची तें दायज, सर्गीची ती ग्रेस्काय, ह्या जेजू तें जिवीत, जेजू तें ती जानवाय, जेजू तें ती कृपा, जेजू तें तो दैवीक मोग, जेजू तें तो पवित्र आत्म्याचें धेने, जेजू तें ती दैवीक सकत भावार्थद्वारे सोडूंक कोण कशी व्हरतात. ह्या घडये उबे रावात. वय बापा भावार्थ नासतना वय आब्राम तुका मेसवंक ना, मानवंक ना, भावार्था वरवीं तो तुका मानवालो. वय भावार्थाद्वारे तो तुका मेसवालो. देखून तुवें ताका तुजो इश्ट करून घेतलोय. ह्या भुरग्यांक तांचो भावार्थ वाडय आनी सडय बापा. भावार्थ तुजें तें, भावार्थ तुज्या पुता जेजू तें, भावार्थ तुवें बसयल्या पवित्र आत्म्या तें तुज्या उतरांद्वारे वय तांचो भावार्थ घट कर, थीर कर बापा. खंय दुबाव आसा तर तो पयस कर, खंय खाळोक आसा तर तो पयस कर, कोणाचें कितें वत्तड आसा तर तें पयस कर, कोणाचें कितें चिंतना आसा जाल्यार ह्या तांची समजोनी आसा जाल्यार संवसाराची जानवाय तांकां भावार्थाक आड्रवल्या तर ती पयस कर. वय बापा तुजें उतार सत म्हूण मानून घेवंक आनी त्या सताक साक्ष जावन जिवंक, ह्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक ह्या तुज्या भुरग्यांक उबे रावल्या हर एकल्याक आस्तां त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक धैर्य दे बापा. धैर्य दे तांकां. वय तांकां कृपा दे, आदार दे, आशिर्वाद दे. मातने तुज्या उतरांची ती जानवाय देवन तांचो भावार्थ थीर कर, घट कर आनी ह्या फुडां त्या भावार्थांत थीर रावन वय हेरांक त्या भावार्थाक हाडूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक जाय अशी कृपा, आदार, आशिर्वाद तूं दी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या भुकेलामी तुझे खातीर उडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आईच्या
दिसा उबे रावले सगळे बसात. जेजू म्हणालो, वय तुमी नितळ आसात पण सक्कड नांत म्हणालो. तुका बघता वय तर हांव सारकी नितळ ना म्हणून मनांत, ह्या म्हज्या काळजांत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या चिंतनांत, म्हज्या उतरांत, म्हज्या भोगणांत, म्हज्या दिश्टींत, म्हज्या आयकोन्यांत, म्हज्या उलोवण्यांत, म्हज्या करण्यांत, म्हज्या सालींत वय हांव नितळ ना म्हूण कोणाक बघता. भियेनाका, तूं उबें रावा. ही घडी कुरपा जोडची घडी, ही घडी नितळ जावची घडी, ही घडी आमकां आमी खालती करून घेवची घडी. वय त्या सुंकाकारा बरी आमकां आमी खालती करता तर आमी देवाक मानू आता. हांव संपूर्ण, हांव सर्वस्व, हांव परफेक्ट म्हणलें चिंता आसत जाल्यार आमी त्या फारीच्या बरी जाता. देखून संपूर्ण तरान तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीन न्ही, मोतींत काळजांत, चिंतनांत, उतरांत, भोगनांत, दोळ्यांच्या दिश्टींत, कानाच्या आयकोन्यांत, ह्या फुडां उलोवण्यांत आनी ह्या फुडां तुज्या सालींत संपूर्ण तरान, परिपूर्ण तरान नितळ जावं कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वय बापा, ही सर भुरगीं खालत्यापणान ती उबे रावल्यांत. वय तुज्या उतरा वरवीं तूं तांकां नितळ कर. कित्याक तुज्या शिसांक सांगलें जेजू, हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी सवरून भेंडून नितळ जाल्या, पांट्या बरी जाल्यात म्हणून. वय बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या उतरा वरवीं ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं नितळ कर. तांची मौनां, काळजां, कुडी, आत्म्या, चिंतनां, उतरां, भोगनां वय तांकां तूं नितळ कर. संपूर्ण तरान ह्या संवसाराच्या सर ओडण्यांत आशे येता म्हणून तांची मनां तूं नितळ कर. कित्याक तुवें सांगलें नितळ मनाची कितली भागी ती तांकां देवाक ती पळोवंक शकतली म्हणून. देखून ह्या तुज्या भुरग्यांची मनां नितळ कर आनी तुका पळोवंक, भावार्थान पळोवंक तूं तांकां फावो कर बापा. वय तांचे खाण तूं नितळ कर. तुजी उतार आयकोनची ती व्हडली आशा तांच्या ते वाड्यानी सडय बापा. तांचे तोंड, तांचे जीब तूं नितळ कर. ह्या फुडां तुका हरसूंक, नावाडूंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजी वाखाणी करूंक, तुजी वडवीक उलोवंक तूं तांकां तयार कर बापा. तांची काळजां तूं नितळ कर आनी तांच्या काळजां देवन तूं विडार कर. त्या वरवीं तुका मागीर मज जावं. वय इस्रायली तांकां तुवें सांगलें, आयबनातलेली खतावीन शेळी 1 वर्साची ती दादली, ते शेळीचें रगत घरच्या दारवट्याच्या फाटयेचेर आनी दोनी दारवंताचेर सारयल्यार त्या कुटुंबा बाच्या बी तुवें बसयली. तशेंच बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें आमोले रगत हांगासर उबें रावन आसल्या तुज्या भुरग्यांच्या तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत सारोवन वय तांकां तुजी सुटका सोडून तूं तांकां लाभ. वय बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोले रगतान ती नितळ जावं दी, पवित्र जावं दी, भाग्यवान जावं दी, कातावेन जावं दी, आई बावेन जावं दी, निश्कळंक जावं दी, दोशी जावं दी. दोन परत तुका मानवाली जिणी जिवंक तुजी खरी जिवी तेंपलां जिवें बलिदान ती जावं दीत म्हणून. वय बापा, ह्या घडी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोल्या रक्तान तूं तांकां धुवन काड. तुज्या उतरान तूं तांकां नितळ कर, भेंडून सवरून मात न्ही तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा जोडच्या खातीर तांची मना काळजां कुडी आत्म्याच्या तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत तांचे सर खोडी तुजी मंदीर जावच्या खातीर असलें सर आशुतपण, मेळेपण, खाडण तांकां तुवें येवन बिडार करूंक तूं तांकां संपूर्ण तरान तुज्या आशिर्वादांनी भर. आनी वय तुवें विसरून काडली पर्ज जावन तांचे थंय येवन बिडार करूंक तांकां तूं तयार कर म्हणून बापा तुजे लागीं मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सोम्या भुखे आविया तुझे खातीर उनो सर्गी सोदी सोम्या आमगा आयच्या दिसा. उबे रावले सगळीं बसात. जो कोण आपणाक कालतो करता तांकां देव वर्तो करता खंय. ओ कालतेपण असो शेगून तुजें थंय ना म्हूण तुका भोगता जाल्यार तुका आनी चड आनी चड कालतो जावंक जाय, आनी सादो जावंक जाय, बोळो जावंक जाय. जेजू बरी वय आनी चड आनी चड बापाक विदेश जावन वय बापाच्या उतरांक संपूर्ण तरान वय विदेश जावची येयल्लो जाय कोणाक भोगता. कालतेपणाच्या त्या वय शेगुणा खातीर कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक कोण आपणाक कसो देवा मुखार कालतो करता आनी चड आनी चड कालतो करूंक खुशी व्हरता. हाज्या पयलीं आमी आयकलां त्या शिंगराचेर बसून जेजू आयलो. वय एक शिंगरू, एक घाडांव आमी म्हणटा कालत्यापणाचो गुर्तू, घोडो अहंकाराचो गुर्तू. देखून त्या जेजू खातीर हांव गाडांव जावंक खुशी व्हरतां. त्या जेजू खातीर हांव म्हाकाच कालतो करूंक खुशी व्हरतां. त्या जेजू खातीर म्हाका हांव आनीक ल्हान करूंक खुशी व्हरतां. वय ताणें वाडत वाडत वचत जें म्हणालो जुवान बाप्तिस्त, हांवें ल्हान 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 जाय जे म्हणालो.
देखून ह्या घडये कोण तुमकां तुमी कालतें करूंक कशी व्हरता जेजू खातीर, ताज्या माना खातीर, ताज्या महिमे खातीर, ताज्या राजा खातीर, ताका आनीक सगळ्या संवसाराक परगट करचे खातीर, मादने ताजें उतार सत म्हणलें तें उतार सगळ्या संवसार परगट जावच्या खातीर आनी सर्वांनी जेजूक वय सोमी म्हूण स्विकार करच्या खातीर कोण तांकांच ती कालती करूंक करतात उबे रावात. वय बापा इतलीं स तुजीं भुरगीं बऱ्या मनान खऱ्या मनान ती उबी रावल्यांत तुज्या खातीर, तुज्या मना खातीर, राजा खातीर तांकांच ती कालती करूंक कशी व्हरतात. मरयेन आपणाक कशी कालती केली, तुवें तिका विंचून काडली. मात्रेणी तुवें विंचून काडल्या प्रवाद्यान तांकांच तांणी कालती करतना तांचे मारिपात तुवें वय अजापां केली. तांकांच तांणी खालती करतना वय तुज्या पवित्र आत्म्यान तुवें तांकां भरली. तांकांच ती खालती करतना वय तांच्या मारिपात तुजें राज ह्या संवसारांत स्थापन केलें. शांती तुवें तांकां वय तांच्या मारिपात तुज्या विंचून काडलेल्या परजेक तुवें दिली. देखून ह्या भुरग्यांक तूं आनीकी खालती कर, आनीकी सादी कर, आनीकी बोळें कर. खालतेपण, सादेपण, बोळेपण, मनशापण, भक्तीपण, देवासपण तांचें थंय वय वाडय आनी सडय. त्या वरवीं सर तरेचें बरेंपण तांकां ह्या फुडां तुज्या खातीर, तुज्या माना खातीर, राजा खातीर तें दाखोवंक आनी तांच्या बऱ्यापणा वरवीं, तांच्या कलत्यापणा वरवीं आनीकी चड आनी चड महत् कार्यां ह्या तुज्या भुरग्यां मारिपात करूंक तूं कशी व्हरताय देखून वय कलत्यापणाचो शेगोन हर एकल्या थंय ह्या घडये तावन निमानो श्वास पर्यंत दीस वेता वेतान चड आनी चड कालती जावंक, सादी बळी जावंक आनी त्या वरवीं सादी बळी कितली भागी तांची सगळी पृथ्वी जातली तांचें दायज म्हळाय ह्या भुरग्यां मुखार सगळ्या पृथ्वेक तुजें दायज करून घेवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आदार आशिर्वाद कृपा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी मागता. आमेन. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजे खाद्याका ओडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसात. ह्या संवसारांत सडावत मनशांक सोंसणीकाय ना. सोंसणीकाय नातलेल्या वरवीं, स्वनियंत्रण नातलेल्या वरवीं, स्वदमन नातलेल्या वरवीं आज साबार जाणां कालुबुलू जातात, कांगाल जातात, चंचल जातात, मात्रेणी धैर्य सांडटात, संबंद होगडायतात. देखून आज कोणाक ती सोंसणीकाय जाय वय आमी आनीकी सोंसणीक जायची वय हर एका रितीन आमी आयकलें, आयकूंक सुटसुडीत, उलोवंक सावकास म्हणलें. देखून सोंसणीकाय आसली चड आयकतात, उणें उलयतात, आयकूंक खुशी व्हरतात. देखून ती आयकोवची कोणाक वय खुशी आसा चड आनी चड आमी आयकूंक जाय आनी चड आनी चड आमी आयकचे शिवाय आनी ह्या फुडें आमी उलोवचें उणें करीत जाय म्हूण कोणा बगता. सोंसणीकाय म्हणजे तें हेच जाय वय कोणी सांगतना कितें हें करतना ह्या कोणाकी हांव कितें उलयतना ह्या कोणी कितें म्हणलें म्हणटना वय सोंसणीकायेन हांवें तें सांबाळ्ळी जाय म्हूण कोणाक बगता. ह्या घडये उबे रावात. वय बापा तुज्या पुता तें आसली ती सोंसणीकाय आमी आदल्या हप्त्यांत तुज्या उतरां मारिपात तुजो सेवा कसलो म्हणून वय आमी नियाळ केला. वय जेन्ना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक जर्मानांनी मारलो ताणें तोंड उक्तें केलें ना. खाड व्हरतल्यांक खाड ओडूंक दिलें, पोल्यार पिवडेतल्यांक आनी एक पोलो ताणें दाखयलो. मात न्ही ताजी केळकुलां करतल्यांक ह्या ताका ताजी निंदा करतल्यांक तो फाटीं उलोवंक ना. वय ताचें तें आसली ती सोंसणीकाय. आमचे हर एकल्या थंय येवंक तूं आमकां वाट दाखय बापा. प्रत्येक तरेन ही सर तुजीं भुरगीं त्या देण्या खातीर सोंसणीकाय खातीर उबे रावल्यात. ती सोंसणीकाय मात केवळ तुजे थंय मात्र न्ही वय ह्या सोंसणीकाय वरवीं हेरांकी ही कित्याक इतली सोंसणीक, ही कित्याक इतली थंड, ही कित्याक इतली वय सोंसून व्हरतात, ही कित्याक अशें वय कश्ट जावं दी, दगदणी जावं दी, निंदा जावं दी, केळकुळां जावं दी, आनी कितें केपड्याव जावं दी, ह्या कोणें कितें तांचे विशीं उलयलें जावं दी, ही हांसोंत आसात, खंयच्या कितें गम्मान करिनात. सोंसणीकायेन वय सक्कड तुज्या पांया तळा तीं दवरनासात. तशें तांकां पळोवंक मेळा जाय हेरांक. आनी त्या वरवीं वय तुजी वळख ह्या भुरग्यां मुखांत, तांच्या सोंसणीकाय मुखांत्र वय तांच्या बऱ्या मना मुखांत्र, बऱ्या जिविता मुखांत्र तुजे सचेवची वाट उक्ती जावचे खातीर ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा. ह्या फुडां वय चड आनी सोंसणीक तांकां तूं कर, खालतीन तांकां कर, बळीन तांकां कर. मात्र न्ही तुका विदेश जावन जिवंक तूं तांकां, तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं तांकां, तुजे कुशे खालतीमान घालून जिवंक तांकां आनी सगळें तुज्या हातान दवरून जिवंक तांकां. कित्याक तुजें उतार सांगता फारीकपण घेवं म्हाका सोडा, हांव फारीक करता म्हणून. देखून सोंसणीकायेन कोणेंय कितें म्हळ्यार तें सक्कट तुज्या पांया तळा दवरून सोम्या तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी.
वया तुझ्या पुत्र जेजू बरी कुर्सार उमकळून आसतना तांणी म्हणलें ती उतरां बापा तांकां बक्षी ती कितें करता म्हण ती नेनांत म्हणलें ती उतरां सोंसणी काय मारिपात वय तुजें मौन तुजें काळीज तुजें जिवीत ह्या भुरग्यांत येवन बिडार करून दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खातीर आमकां उडो सर्गीचो दीस सौम्या आमकां आयच्या दिसा. सगळें बसात कोणाक पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागूंक जाय उबे रावात. वय देवान बसयला तो पवित्र आत्मा स्वताचो आत्मा पाराकलीत मजतदार जिनियस सांगाती तुमच्या सांगाता सदां काळ आसच्या खातीर कोणा तें तो ना कोणाक तो जाय म्हण बघता उबे रावात. कित्याक जेजून बसयला ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक ताणें बसयला. तुका आनी चड आनी चड जेसो मोग करूंक कोणाक जाय उबे रावात. कोणाक जेचे उपादेश पाळूंक जाय उबे रावात. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक मानवाची जिणी कोणाक जिवंक जाय उबे रावात. आनी त्या वरवीं कितें जेजून बसयलां त्या पवित्र आत्म्याक त्या देण्या रुपार वय बापान बसयलेलें तें देणें जोडून कोणाक खुशी आसा उबे रावात. कित्याक पवित्र आत्म्या विणे आमी जिवंक शकना. वय कित्याक त्या जुदासा तें तो खोटो आत्मा सैतान भितर इगलो ताणें जेजूकूच विकृत केलो. मात न्ही दुडवाची आशा ताका तो दुडू ताणें देवाळांत उडयलो आनी वचून जीवघात केलो. पळया त्या कोट्या सक्तेन ताका नाश करून उडयलो. पूण पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां धैर्य दिता. आमकां भिवूंक करता तो आत्मा दिवंक ना म्हणटा देवाचे उतार. आमकां धैर्य दिता तो आत्मा दिला त्याच पवित्र आत्म्या देण्या रुपार ह्या घडये वय बापा ही सर भुरगीं आशा तान येतात. वय आमकां संवसारी गरजो न्ही आमकां तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा जाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान बसयला ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक त्या पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार ह्या भुरग्यांक तूं दी बापा. कित्याक न्ही तांची वडवी कोलोवंक संपूर्ण सताक तांकां वन पावोंक संपूर्ण सताक वन पावयल्यार वय तांकां सुटका लाभतली. रिती रिवाज येतावन सुटका कायद्या कानुनांतावन सुटका. ह्या संवसारांतल्या लोकांनी वय तयार केल्या ह्या मांडून हाडिल्ल्या ह्या स्थापन केल्या धर्मांतावन जातींतावन संस्थांतावन वडिलांतावन सर ताच्या बांदपासांतावन बंदडेतावन दळदीरपणांतावन गुलामपणांतावन तांकां सुटका मेळोवंक वय साध्य जाता बापा. तो पवित्र आत्मा संपूर्ण तरान ह्या तुज्या भुरग्यांक सतांत नितींत चलोवच्या खातीर वय हांगा आसल्या सर्वांक त्या वय पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार तूं फावो कर बापा. कित्याक तुवें बसयलाय बापायन बसयलें तें देणें म्हणा जेजून वय तुमकां मेळटा पर्यंत तुमी जेरुसलेमांत तर रावा. सर्गीतावन येवच्या सक्तेन तुमकां बळवंत करता पर्यंत तुमी हांगासर तर रावा म्हणा. देखून बापा त्या पवित्र आत्म्या सक्तेन करपेन देणें आनी ह्याच तुज्या भुरग्यांक तूं भर आनी हांच्या पैकी जायत्यांक वय कशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान विंचून काडल्या आपल्या शिसांक वसा सगळ्या संवसारान सुवार्ता प्रगट करा म्हणून. पवित्र आत्मा तुमचेर येतना तुमकां भोळ मेळटलें म्हणून जेरुसलेमांत जुदेयांत संवसाराच्या पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणालो जेजू. तुका साक्ष दिवच्या खातीर तुजे उतार प्रगट करच्या खातीर तुज्या सेवेन तांकां भरती करच्या खातीर ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा देण्या रुपार तांकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खातीर आमकां उडो सर्गीचो दीस सौम्या आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसात वय तुमी हांगा आसात पूण तुमी आशेतात तुमी मागतात कुटुंबा सांगा तत्त हांगा येजे म्हणून. कोणा तें ती आशा आसा कोणें तें मागणें जेच्या पांयां तळो दवरलां ती उबी रावात. तुज्या सांगाता कुटुंबाच्या सहसान्यांनी जेच्या पांयां ताळे येस जेजूक वळखा जाय जेजूक ऐकका जाय वय जेच्या एकवटान जिये जाय तांणी उजवाडांत चला जाय. ह्या फुडां संवसाराक आशे उमचे न्हय सर्गींच्या रास्तांनी जोडीचे आत्म्याची बाच्यावी तांकां लाभ आसाय म्हणून कुटुंबाच्या सान्यां खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात ह्या गाडये उबे रावात. तुमच्या कुटुंबांत कोण जेजूतावन पयस आसात तांकां विज्ञान जेजूची वाट उक्ती जावचे खातीर वय मात्रणी आनी कोणा खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात. तुमच्या लागशिल्ल्या
तुमच्या गोवाच्या कुटुंबांत, या बायलेच्या कुटुंबांत, या तुमच्या पुताच्या सुनेच्या, या जाव्याच्या, या आनी कोणाच्या कुटुंबांत कोण जेजूची येजे म्हणून तुमकां ह्या घडये मागोवंक आसा. उबे रावात सक्कळ एका मौनाची जावन आमी मागया. वय बापा, तुजें उतर सांगता, तुवें आमकां तुजे तशें वडुल्ल्या करीत कोणूच तुजे तशें सकाना म्हळें जाल्यार आमी खुशी व्हरता बापा, आमी खुशी व्हरता. वय हर एकले आमी खुशी व्हरता. आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्यांनी तुका वळखा जाय, हर एकल्यांनी तुज्या पांया तळा येत जाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्वामी म्हणून, क्रिस्त म्हणून वय सोडवून धर्मतांनी स्वीकार करीत जाय. तुजें उतार आयकून तांकां सर्गीच्या राजाचे गोठ स्वता मिस्तर कळीत जायचे. तांचे थंय भावार्थ परस फातींनी वाडत आनी सडाचे. मागणी तांच्या मागण्यांत वय तांकां तुवें दिल्या त्या देण्या मुखांत तुजे सेवेंत मागणी सगळ्यांक सांगाताक घेवन वय हांगा जावच्या हर एका कार्यांत तांणी भागीदार जायचे बापा. देखून उबे रावन आसल्या स तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत कोण आसात तुजे तोंड पयस गेल्यान तांकां तूं लागीं हाड बापा. वय तुज्या पुता जेजूक वळखना तांकां बेगीच वय तें उतार आयकून जेजूक वळखोवच्या बरी तूं वाट उक्ती कर बापा. हीं भुरगीं कितें मागतात, कोणा खातीर मागतात तुका आतां ह्या घडये कळीत आसा. हर एकल्याच्या अंतस्करणाचे घुट तुका कळीत आसात. ती कितें मागतात, कोणा खातीर मागतात तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या सर भुरग्यांची खालती मागणी तूं स्वीकार कर आनी बेगीच कोणा खातीर ती मागतात तांकां हांगासर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताज्या पांया ताळे येवंक, तुजें उतार आयकून संपूर्ण तरान तुका वळखोंक आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सोया भुकेलाली आयल्या तुझे खातीर आमकां उडो सर्गीचो दिसो सगळीं बसात. सगळ्यांक कळीत आसा संवसारांत कितें जावन आसा. झुजां, झगडीं, लढाय, नास वय तुमची कोण कुटुंबाचीं आसात परगांवांत तांचे खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. ह्या कोण परगांवांतून आयिल्लीं आसा तांकां फाटीं वचोंक जायना ती वय तांचे खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कोणाक वय हांगा गांवांत आसा तांकां परगांव वयची वीज आनी आयल्या पूण वेची वाट ना तशा खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. मात्रणी कोण तांच्या शिक्षच्या भुरग्यां पासत वय परीक्षा बरयतल्या भुरग्यां पासत मागोवंक खुशी व्हरतात. कोण तांच्या वय कुटुंबांत ह्या वय कोणा खातीर ती मागोवंक कित्या खातीर मागोवंक खुशी व्हरता तुमकां कळीत आसा. खंयच्या एका उद्देशा खातीर, काम मेळच्या खातीर गे, भुरग्याचे देणे लाभच्या खातीर गे, या सैरीक मेळच्या खातीर गे, या कितें आमाल पियो आनी खंयची वायट सवय कोणें या ताणें तिणी वय सोडच्या खातीर गे. खंयचो तो उद्देश कोणा खातीर तुका मागोवंक खुशी आसा ह्या घडये तुजो उद्देश घे आनी उबे राव. कित्याक आमी मागोवंक वेता तो कितें मागता वय ताका कळीत आसा. कोणा खातीर मागता ताका कळीत आसा. देखून बापा ह्या सर भुरग्यांची तुका ती मागणी स्वीकार कर बापा. वय बापा बेगीस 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 कोण परगांवांत आसा तांकां सुरक्षीत तरान तूं राखण सांबाळ बापा. आनी कोणाक गांवां येवंक आसा तांकां वाट उक्ती कर बापा. कोणाक खंयच्या कुटुंबांत कोण भुरगीं शिकोन आसा तांकां बऱ्यांतली बरी जानवाय गिन्यान समजणी तूं दी बापा. भुरग्यांच्या देण्यानांतल्यान त्या भुरग्यांच्या देणे दिवन वय तुजो भुरग्यांचो दातार देण हर एक भुरगें तुजें देणे कुशीचें फळ तुजें धान म्हणून तुजें उतार सांगता तें सत जायशें कर बापा. कोणाक तांच्या जिणे सांगात्यान एक वय पळोवंक आसा मेळोवंक आसा तांकां बेगीस ती दाखोवन दी बापा. आनी कोणाची खंयच्या पिडा आसा वय तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या तळा पर्यंत ह्या घडये वयसांच्या वयस रायांच्या राया तांचे थंय या तांच्या कुटुंबांतल्या कोणाय थंय या प्रायवंतांत थंय या आस्पत्रेंत आसलेल्यांत थंय या आयसीयूंत आसलेल्यांत थंय या घरांत कटल्यार न्हिदोन आसलेल्यांत थंय या उतार प्रायाच्या या घरच्या आवय थंय बापाय थंय आनी कोण आसात कुटुंबांत वय म्हाताऱ्या प्रायर तांकांय वय सोम्या तुजो आदर आशिर्वाद तुजो सांगात आमी आशेता बापा. कोणाकच खंयच्याच रितीन कश्टोंक दिनाका. खंत आसा बेजार आसा ती पयस कर बापा. भ्या आसा कावजेन आसा आकांत आसा तो उमटून काड बापा. कोण दुस्मान आसा तांकां दुस्पटाय बापा. खंयचो काळोख आसा तो धांवडाय बापा. कोणी खंयच्याय रितीन तुजे थंय पयस गेल्यानंतर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां लागीं हाड म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सोन्या भुकेलाली आयल्या तुझे खातीर आमकां उडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसात. आतां तुमची कितें खासगी इरादे आसा जाल्यार उबे रावात. तुमचें पर्सनल इंटेन्शन म्हणटा आमी
कोणा खातीर मागोवंक या तुमचेच खातीर मागोवंक या कितेंय तुमकां गरज आसा म्हण तुमकां बघता वय मागोवंक कशी व्हरता जाल्यार ह्या घडये वय हांगा आसलेल्या आमकां सर्वांक देवाची खुशी कितें म्हणलें देव कळीत करून दी ताज्या येवजनान तो आमकां भरती करून दी ताज्या सतानितीच्या वाट्यान तो आमकां चलोवन दी ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तो आमकां दवरून दी काळोखाक फाट करून उजवाडाक येवंक आमकां वाट उक्ती करून दी दुस्मानाक बोगसूंक तो आमकां कृपा दिवं दी आमकां आनी कितें सुटसुड्या उर्बा दिवं दी आमचें तें आसलें आलसाय पयस करून दी आनी कितें आमचीं पातकां आसत जाल्यार ते बोगसून दी मात न्ही ह्या घडये तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान आमकां धुवन काड नितळकन आमच्या काळजां म्हणून कुडी आत्मे पवित्र करून दी म्हणून तुमच्या हर एकल्याच्या सर गरजांत देवाचो भरपूर आदर आशिर्वाद कृपा देवन येवं दी म्हणून आमी मागता ताज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेली आयल्या तुझे खांदे आमकां ओड सर्वीसो दिसो ह्या घडये आमी मागल्या स त्या समाच्या देवाचो आशिर्वाद मागया ताज्या पयलीं आमकां आमी संपूर्ण तरां सोम्याच्या हातान घाल ताजो आमी खरेंच मोग करता म्हणून ताका बस दिवया आनी गावया. तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर हांगासर सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचे तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हवरी एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाची तूं म्हजो सर्गेचो व्हडलो तूं म्हज्या काळजाचो व्हडलो तूं म्हजो सर्गेचो व्हडलो तूं म्हज्या काळजाचो व्हडलो